पंजाचो पॅलेट आणि जो काय जो कोळशाची गाडी येता पळय ओलोड जाता पळय हेजे तुवें कंप्लेनी केल्ले आसा पंचायतीक भितर हेजे कितें तुजें हें कितें आसा हेजेर पळय हो कितें आसा ह्यो 10 टायरांच्या आनी 16 टायरां गाडी आसा मेन म्हळ्यार हो रोडू बीन कॅपेबल ना हांगा ह्यो गाडी येदी व्हडली गाडी चलपाक दुसरी म्हळ्यार ह्यो गाडी सामक्यो ओलोड येता आनी मेन आमी पळोवपाक गेल्यार तांचो आख्ख रस्त्यार हो हें पडटा ओलोड जाल्ले कारणान प्रोपर ताडपत्री बीन धापले ना कांयच ना आनी सामको अशें रॅश ड्रायवींग तेंगेलें ते हेका कसलोच गोवोरमेंटाक कंट्रोल म्हणटा ना इवन आमगे पुलीस आसा पुलीस सुद्दां आमी केन्ना खंय तेंकां चलान बीन दितलो पळयलो ना ह्यो गाडी ज्यो 19 टन हाडपाच्यो 10 टायरांच्यो त्यो 35-37 टन लोड हाडटा तश्यो 16 टायरां गाडयो जो 40 टन 45-47 टन लोड हाडटात म्हळ्यार सामक्यो ओवरलोडा ह्यो गाडी सामकी हें जाल्यात तुम्ही ग्रामसभेक जे कंप्लेन केल्ले आसा ते आसा तुमचे कडेन हय म्हजे कडेन न्ही पळय ही ग्रामसभे आमी कंप्लेन केल्ली बीन आसा आमी दोन टायम हो ग्रामसभे दोन ग्रामसभे इश्यू रेज केल्लो पूण आजून कांयच जालें ना आनी आतां ही तिसरी ग्रामसभा हो तिसरे ग्रामसभे आमी सेम पॉयंट घातला आनी हो सेम इश्यू आमी रेज करपाक जे आयतारा आसा दुसरो स्वप्न आसा हो जो कॉन्ट्रेक्टर कोण जो आसा पळय तेजे मनमानी कारबार आनी धमकी दिवपाच्या कारबारांक चल्ला अशें आयकलां हय मेन म्हळ्यार कितें जाता हे गाडये आमी जर इचारलें जाल्यार तुमी आतां हो ओवरलोड घेवन कित्याक येतात अशें म्हणटरी इचारलें जाल्यार हो कॉन्ट्रेक्टर कोण तो वसीम म्हण आसा तो रोखडो पुलीस स्टेशनार कॉल करता आनी विदीन सेकंड्स थंय पुलीस पावतात हरशीं बरें कितें एका कामाक केन्ना पुलीस पावना पूण ते कामार रोखडे पुलीस पावतात आनी रोखडे हें करतात कित्याक तुमचे कंप्लेन केल्या हें केल्या म्हणून लोकांक हें करता भियेतात पयर आमी पयला शिवाजी सर्कलार होच कोर्स जो आसा तो पडलो आनी एक्सिडेंट जाल्ले हेजेर तुका कितें सांगपाक जाय पळय हो ओवरलोड येता जो ओवरलोड येता तो छप्पर लोड छप्पराच्यान वयर लोड आसता आनी ते ताडपत्रीन तेंकां सामकी कवर करपाक मेळना आनी तो लोड अशें स्पीड ब्रेकराचे खंय रोड हें आसता पळय थंय तो पडटाच तुजी मागणी कितें आसा सरकारा कडेन पळय आमची मागणी सरकारा कडेन जो ओवरलोड आसा पळय तो बंद करचो आनी जो नॉर्मल लोड आसा तो लोड घेवन तेणी येवचो आमी खंयच्या ट्रान्सपोर्टाचे खंयच्या अगेन्स्ट ना आनी खंयच्या हेजेर आमी येना आमगे सपोर्टा ट्रान्सपोर्टा फक्त कितें कायद्यान येवचो जो कितें कायद्या लोड आसा पळय तो येवचो जो स ट्रकां जो हें आसा रूल आसा तोच ह्या 10 ट्रकां आनी ताजे अबाव बिल्सां हांकां फॉलो करचो